सगळे एक रुपया भरपूर चॉकलेट येतात. कॅडबरी म्हणती व्हडली नामवंत कंपनी कॅडबरी म्हणती. कॅडबरीन 1 रुपया चॉकलेट काढला, 1 रुपया चॉकलेट. आणि अदर्स पण दुसरं 1 रुपया चॉकलेट काढले आसा. त्या चॉकलेटीच्या जाराचेर बरें तुका घ्या पुर्तुगीज घ्या न्हू तेजे बरोबर तुका धाडटा अशें. आतां म्हणटात त्या प्रोजेक्टाचेर उलयतात पळय. प्रोजेक्टाचेर उलयता बरी गोष्ट आसा. प्रोजेक्टा भ्रष्टाचार चल्ला, हांवें आवाज केल्लो, हेका खबर आसा. म्हाका आमचो मान होच आमचो स्वाभिमान ह्या बेनरा फाटल्यान ह्या बेनराच्या खाला हो विचार मुखार घेवन आमी ह्या कुंकळ मतदारसंघांतल्यान आमचो गांवचो मनीस विधानसभेक धाडपाचो आमी निर्धार केल्लो. आनी जे क्रांतिकारीनी जी ही मशाल केन्ना विनोद बाबा शामदास देशांनी हाका घेवन काडिल्ली तशीच मशाल घेवन आमी आमच्या कुंकळच्या मतदारसंघांतल्या नीज कुंकळकारांक विधानसभेक धाडपाचो निर्णय आज ह्या सभेक घेतिल्लो आसा. आज ह्या सभेक कुंकळेच न्ही म्हाका जावन बिरपुरी, बाळी, कुडी पारोडा, बाळ्ळी, चांदोर अशे सगळे भागांतल्यान दादले बायलो भुरगीं सगळे एकमतान आयिल्ली आनी सगळ्यांचो आवाज आसा की एल्वीस गोब्स होच आमचो फुडलो आमदार जावचो. आनी सगळ्यांचो तेंको एल्वीस बाबाक आसा ह्या आज मिटिंगेंतल्यान तुमी सगळ्यांनी पळयलें आसा. आज म्हाका दिसता आमी एल्वीस बाबाक एकच रिक्वेस्ट केल्या की तुवें आमचे बरोबर ग्रावंडार रावन ग्रावंड रियलिटी पळोवची. बाकीचे आमदार जशे एसी गाडयांनी आनी एसी कॅबिनांनी बसतात तशें करनासतना तूं आमचे बरोबर रावचो. आमी तुज्या फाटोफाट खांद्या खांदे म्हणून आसतले हाजेर आमी सगळे कुंकळकारांनी ताका तशें कुंकळ मतदारसंघाच्या लोकांनी ताका उतर दिलें. तुमची बेनारा खाली रावतलो ह्या आमी सद्याक कसलेच पक्षा कडल्यान खंयच्याच पक्षा कडल्यान अपेक्षा करना. कारण आमी स्वाभिमानी कुंकळकार, आमी आमचो स्वाभिमान घाण दवरिल्लो ना. तेन्ना आमी खंयच्या पक्षाक विचारप आनी आमचो स्वाभिमान विकप हें आमकां पडटा. Even Congress or anybody who give ticket to a person from our village, let him contest. Otherwise, he has to go independent. तू पयली रावतवी म्हूण सांगलें सगळ्याक तर I told you my problem because of my health and I have my own problem. Age also, I am 74 not out. That is what I have told you. I have already given a statement. But my children are also saying, Dada, it will be possible for you for another 5 years. I have walking problem, all those things. So I said, somebody who is known, and you know this man has worked as a IS officer. You know all the administration. You know something about, if anything from the policing side, I will be always there to guide him in future. If he wins as an MLA or otherwise also. पूण खूब तेंपान जाग जाली ना आमकां कुंकळकार जाय म्हणून. जायले म्हणून कित्याक जायना आसलें. आमचो मारेवाद जावना, आमचो आयरीस फेर्दिन रबेल जावना, राजन नायक जाला, मागीर तुका आयरीस जालो. ऑल ऑफ अ सडन आमच्या थोड्या मनशांनी वचून तें काडलें बार्बसांनी कोकोडे फॉर देयर ओन सेल्फिश एंड. एंड दॅट इज द रिजन वी आर फेसिंग द म्युजीक. नो MLA कोणूय जावं खंयचोय जावं, ही कॅनॉट टेक रिवेंज. Should not do revenge. You do the work. That is what I want to tell. प्रेजेंट MLA आसा तो सध्या रिवेंज घेता. Revenge राहते ना आता ते एरिने वागे तो सांगितलं ना तो बाळा तो is a gentleman, Mr. Dalal, who is one of the chief officer. Yesterday I phoned him. He said, sir, I heard you have been transferred. So he said, I am going to Kushavati as deputy collector. So I said, you won't be all alone. I said, I will send some of my friends. Because I worked in Kursore, Dabal and all Kale and Pune to see you, I said. And I think now new chief officer is one Mr. Kumpulikar coming from Honda, ex-Mamladar, or he was a Mamladar. So chief officer has to be straightforward. And this was the man who could give some justice to the people of Kumpuli. मग तुम्ही एल्विसा बरोबर आसात तुम्ही. Of course, Kumpuli, no. I tell you what I told you, no. Kumpuli, anybody from Kumpuli. Elvis is there or somebody else, we have to decide. तुमच्या एक लक्षात येवपाक जाय, कोण जी म्हणटा ती ह्या आमच्या प्रांताची राजधानी, हे राजधानीन सगळ्यांक हक्क आसा.
ह्या राजधानी भितर जशें टोनी साहेबांनी काम केल्लें आसा, हांवेंनूय काम केल्लें आसा. राजधानी ह्या मतदारसंघान फाटले तुमी कितलेय जर MLA काडून पळयशात, एक तसो पणजेचो असो तुमकां आमदार मेळचो ना. कित्याक जशी मुंबय महाराष्ट्रान आसा तशी पणजी आमची सगळ्यांची, ही कोणाची मालकी ना. मनोहर पर्रीकर पासून JB गोन्साल्वीस जरी तेंचे स्थानीक असले पण दे आर फ्रॉम माजोर्डा. मनोहर पर्रीकर वॉज ऑलवेज, एवरीबडी नोज ही इज फ्रॉम म्हापसा. तुजो बाबूश मनसोरात इज फ्रॉम ताळगांव. तुजो सिद्धार्थ कुंकोळेकर इज फ्रॉम गोवा वेल्यार. तुम्ही काढून इतिहास पळया. तशें कांय ना तें. राजधानीचेर सगळ्यांचो हक्क आसा गोंयकारांचो. आता तुमकां परत कित्याक दिसला पणजे कंटेस्ट करपाक? कित्याक कंटेस्ट करपाचें? म्हजो गांव म्हाका जेन्ना आपयता ती म्हजी ड्युटी. दीस इज अ कॉल ऑफ द पीपल ऑफ माय प्लेस. आय हॅव टू हीट टू दॅट कॉल. सध्या तुम्ही इनाफ इज इनाफ मुवमेंटा वांगडा आसा. इनाफ इज इनाफ मुवमेंट म्हणटा आमचो हो पॉलिटिकल मुवमेंट न्हू. आयज तुमी इलेक्शन कंटेस्ट करता, तुमी त्या मुवमेंटान वांगडा वयतले आतां काय तुमी फाटीं सरतले? इनाफ इज इनाफ मुवमेंटाचो हांव सपोर्टींग कोर मेंबर ही सगळ्यांक खबर आसा. इनाफ इज इनाफ मुवमेंट हातूंत मिक्स करपाक जायना. दीस इज द पिपल्स कॉल. हे म्हज्या गांवचो कॉल. हो म्हजो गांव. हांव ह्या गांवांत जल्मान आयला. ह्या गांवांत शिकला. ह्या गांवांतल्यानूच हांव खंय तरी जॉबाक गेला. ह्या गांव म्हजे पूर्वज सगळे ह्याच गांवचे, दोनूय सायडीन, आवय बाबायचे सायडीन. तर ह्या गांवचे कॉल हांव नाकारूंक शकना. आनी अशें ना की इनाफ इज इनाफ मुवमेंट म्हणटा ती जी लोकांची चळवळ तितून हांव सहभागी जावंक शकना, अशें कांय ना. कित्याक तो जो मुवमेंट आसा तो गोंयच्या हितान आसा, गोंयच्यो जमनी राखपाच्या हितान आसा. आनी म्हाका दिसना आमचो जो अजेंडा आसा आमचो स्वताचो कुंकळकारांचो आनी ताचो तितून कसलेंच कन्फ्लिक्ट आसूंक शकता म्हणून. आज कितलेशे एक्टिविस्ट तांचे कडेन हांव उलयलां, अशें आमच्या लोकांक थारायलां म्हणून सगळ्यांनी म्हाका पाठिंबो दिल्लो आसा. सो हातूंत कांयच डिफरन्स ना. इट इज बोथ कॅन रन पॅरलल. फायनली इनाफ इज इनाफ मुवमेंटाचे जे आसा कोर मेंबर्स, दे कॅन टेक ऑलवेज अ कॉल. हे अजून कॉल घेतले जाल्यार देन इट वील बी अ डिफरंट मॅटर. पण कॉन्फ्लिक्ट म्हणटा तो कसलोच ना. पोल्युशनाचो पोल्युशन आपूण म्हणून थंय ना. कायदे आसा ताका. हे कायदे पाळपाक जाय. आतां कायदे केन्ना पाळिना सरकाराची यंत्रणा? एक तर ऑफिसरांक पाळूंक दिना. कित्याक करप्शन म्हणटा तें मेजर एलिमेंट तितून भितर सरला. आनी आमकां सगळ्यांक खबर आसा म्हयन्याच्या म्हयन्याक हप्ते घेवपी पोल्युशन बंद करूंक शकना. म्हयन्याच्या म्हयन्याक हप्ते घेवपी पोल्युशन कुंकळचें बंद करूंक शकना. हें पयलीं बंद जावपाक जाय. एक एक्सिडेंट जाल्लो फाटीं, हीट एंड रन केस, सगळ्यांक खबर आसा. एक सनी शिरोडकर म्हणटा ताचो जिवूय गेल्लो. तेन्ना ती गाडी खंय वयताली, कोण चलयतालो, ताचें इन्व्हेस्टिगेशन सुद्दां जावंक ना. 2 दिसांनी गाडी सरेंडर जाली. अरे न्याय म्हणटा तो कसो मेळना लोकांक? तर हे अशे लोक जे आसा ते न्यायय दिवंक शकचे ना, पोल्युशन बंदूय करूंक शकचे ना आनी कांय बरें करूंक शकचे ना. हे आमकां आज पुरावे जाल्ले आसा. ह्या कुंकळचे भुंयेर एक जबाबदारी म्हणून म्हजेर घातल्या. ती पुराय करपाक म्हाका तांचो तेंको आसा अशें हांव गृहीत धरतां. कित्याक सगळे जे आयल्यार ते आपूण काळजांसान आयल्या. कोणें कोणाक फोर्स करूंक ना. हे पावसाचे दीस, हो वीकडे बी आसा. खूब जाणांनी सांगलें की विकेंडाक ना जाल्यार संडे करा म्हणून. पूण आमी ते चॅक करून पळयलें कोणाची अवेलेबिलिटी आसता कोणाची ना. आज जशें सेमी तवारीस हांगा आसूंक जाय आशिल्लें पूण सडनली काल तो प्लेयर मेल्ल्यान आनीक तो आमच्या टिमीक खेळ्ळो. कुंकळ युनियनाच्या टिमीक खेळटालो पयलीं. ताका लागून एक प्रतिनिधित्व म्हणून ताका आमी सांगलें, म्हणजे आमी एग्री जाल्ले की ताणें वयचें. ताका मातसो विलंब जालो म्हणून ते आज पावना. तर हे सगळे एकठांय. हे आतां कोण? हे लोकांचें एक सॅम्पलींग. म्हणजे लोकांक जे जाय ते ह्या लिडर जे बसून आसा ताणें आपली भावना व्यक्त केल्या. तेय बी कंटेन्शनान आसले. जशें सुरवातीक सांगलां यतीन बाबान, हांगा देर इज नो डर्थ ऑफ टॅलंट, देर इज नो डर्थ ऑफ केपेबिलिटी. सगळेच आसा, केपेबल मनीस आसा हांगा. आनी ह्या आमच्या गांवांत आमचोच कोण तरी फुडें वयचो ह्या नात्यान हांवें जबाबदारी स्विकारल्या.
आनी आमकां खात्री आसा की सगळे जे कुंकळचे लोक, मागाजांचे लोक, गिरतोलचे लोक, चांदोरचे लोक आनीक गुडी, पारोडा, अंबावली आनी तशेंच हांगा बाळ्ळी हे सगळे एकठांय येवन हे आमकां तेंको दितले. कित्याक फायनली कितें आसा, वेगवेगळे विंगड वाठारांनी जे प्रॉब्लेम्स आसा ते आमकां भरपूर खबर आसा आनी त्या लोकांचो पल्स कितें, त्या गांवांनी गरज कितें ही आमकां खबर आसा आनी आमकां दिसता की वी आर इन द बेस्ट पोजिशन टू सर्व द इंट्रस्ट ऑफ द पीपल.